काणा बाणावले स्पोर्टिंग असोसिएशनान घडोवन हाडिल्ल्या काणा बाणावले ग्रामपंचायत कपात San Jose de Areal Saint Anthony club कोलवाचेर 4-1 अशें प्रभावी जैत मेळयलें. 31व्या मिनटार साजुजेदी आरियलाच्या रेमडान एक तेजस्वी खीण दिलो. ताणें एक तेजस्वी फिनिशींग केलें. ताच्या गोलाक लागून साजुजेदी आरियलाक 1-0 अशी आघाडी मेळ्ळी आनी पंगड आघाडेंत अर्दाच्या ब्रेकात गेले. खेळ परतून सुरू जातकच साजुजेदी आरियल हाणें आनीकय बरी कामगिरी करून विरोधकाचेर आपलो शेक दाखयलो. कोलवा परतून उबो रावलो तरी साजुजेदी आरियलान फाटीं बसून आपली आघाडी राखपाचो कसलोच हेत दाखयलो ना. ताणें आपलो आक्रमक खेळ अखंड निर्धारान चालू दवरलो आनी चड सोंपेपणान जिखले. मार्क्स एम हाणें आपले 2 गोल परत मेळयले आनी खेळ कोलवाच्या हाता भायर दवरलो तेन्ना तांचो यत्न फळादीक जालो आनी ताणें चवथो गोल केलो. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, सुभाषिश गोवेकार आनी ओमकार देशप्रभू.